बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आणि कृपेची बांधारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी टेम्पला. ये पवित्र आत्म्या रहस्रारा आणि कृपेची बांधारा बोरी काळजा तुझी रचना ये कोरामका तुझी टेम्पला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूपूस तू नवें करतलोय. प्रार्थना. देवा आमचे बापा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्मे वरवीं भावाची काळजां आनी मोनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुताची ओळख दिली. ते आत्म्याच्या उजवाडान कितें तें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फाव कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमेन. खालतिकायेन आमी पातकी म्हणून ओळखून देवाची बोगसणे आमी मागता. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटा, हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख दवरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. बाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमी मागुया. ह्या म्हयन्यांत केरीत भशेन आमचे फॅमिली पासत मोग एकवट आनी एकामेकाक पुजवण दिवंक ही कृपा आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वरये कृपेन भरलेले सोर्बेस्पोद दिता आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. विश्वासान आमचे मायेक आमी ओलो मागता. तुजे आश्रयखाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विश्वासान बोदता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टालण्यांनी मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक सगळे म्हज्या बळान बावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुळवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भोगतीपणान कुंभसराचो आनी कुंभयांचो साकरमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कुश्टां उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटीना रामोन जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर्न लागीं पावतोच
हांव सासणाक भितर सोरतां ते घडयेर मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घोडी पर्यान हांवें निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजें जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. चोर पदवीधरा आनी काक उत्सरा देवा जाणें मनशा कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंखवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थनाव तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. थोडे वेळ आमी देवाचे उपकार आठयता. सायबणीच्या मागणे वरवीं फाव जायती देणी आमकां देवान फावो केल्यात त्या देण्या पासत आमी आर्गां दिता. तेच बरी जी आमकां गरज आसा आमचे आंगवण्यो सायबरीच्या बुकार आमी घालुया. ती आमची शाश्वत आदाराची माय म्हूण तिचेर आमी पात येता. देवा लागीं आमची मागणी तिणें वयर काडूंक. आनी आतां नोवेनाच्या मागण्यांत आमी मांडो घेवया. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाकू तुजे माये चुरचुर कर मुजे. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचालेली आश्च्या आनी बरवाश्या पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आदार देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका आनी ताच्या काकुळटीन हो विश्वास तुजे थंय. कातरी हांव जशें सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सरसांवची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुज्या पातयेवन. पूण भियेत हांवें पाचकांत धाडल्यार तुजो आदार मागणो जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तो व्हरतो उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक एमकोड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे बाये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोदलेले सोर्बेस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मुरये देवाची माये हांवें पापक्या हाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सोर्बेस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सोर्बेस्फोर जे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी ओ दुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेराची विनोद कर सगल्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रियां पासत. फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणांचो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबेणी आदार दिनार गोरजान आनी दुखी कोंतिणी. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आला शिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडमणीचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. मोगाळ माय माग मोच पासून स्वर्गानी तुजे सून
पयस पयन करता मडकोर बोऱ्यान जिनयेन करकोस दर्या. मोघाळमाय मागमोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर वड्यान जिनेन करकस दर्यान. ओ आगवार माय उसरो नारदावन पोजोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाल्या गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगाळ माय मागमोज पासन जतनाय थांबोय नाका. सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. मोगाळ भाव भयणीनो, गेल्या सोनवार दीस जाली परोब शाश्वत आदाराची मायेची. ते नोव्यान आनी परोब सगळें बरें जालें. देवाक आमी आर्गां दिता. आनी नोव्यान आनी परोब पावली न्हूच आमच्या लोकांक हांगा आमच्या भारतांत पूण आख्या संवसारांत हजारांनी लोकांन ह्या आमच्या नोवेनांत आनी परबेंत वांटो घेतला. देवाक आमी आर्गां दिता. पूण तेच बरोबर म्हाका अजाप दिसलें जेन्ना परबे दिसा जोतर इगोज बंद आसुल्ली तरी आसतना जायतो लोक इगोजेच्या गेटी वरवीं उबो रावून सायबिणीच्या उगडासाक मागणें तांणी केलें. देवान खेरीत भशेन तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. मोगाळ भाव भयणीनो, नोवेनांत आनी परबेंत आमी उगडास केलो आमचें जिवीत आमी नवसरूंक जाय म्हूण. अदीक भाग्यवंत आमी जावंक पावूं. भोव करून देवाचो मोग आमच्या काळजांनी अदीक मोग आमच्या पेल्याचो भोव करून गरजेवंताचो. आनी तें आमी पळयलां. देवाचो मोग वाडला आमच्या काळजांत. कित्याक जायतीं जाणां आपल्या घरांत ह्या नोवेनांत विस्वासान मोगान वांटो घेतला. तेच परी पेल्याचो मोगूय वाडला आमचे इगोजेंत. तशेंच जायते आतां इगोजेंत गरिबां पासत गरजेवंता पासत जेवण दिल्लें आसा, रॅशन दिल्लें आसा. आमचे इगोजेंत 2 दिसां आतां जेन्ना लॉकडावन सुरू जालो त्या दिसा पर्यान दर सांजेर 200 लोकांक पॅकेट करून जेवण दिल्लें आसा. फॉर अश्विन आनी ते सांगाता बरोबर भावतल्यांक भोव करून तरणाट्यांक आमी शाबासकी दिवंक फावो. कामां नासतना हें जेवण लोकांक ते पावयतात. आनी ताचे बरोबर आमचे SSC एनिमेटर्स हें जेवण दुसऱ्यांक दिवंक आपलो आदार दितात. खूब व्हडलो फोड आमच्या ह्या नोवेनांचो, फोड आमच्या ह्या परबेचो. पूण परतून फोड जावंक जाय देवाचो मोग आमच्या काळजांत. हो मोग आमी वाडोवंक जाय. न्हूच आमी इगोजेन म्हणटा आमी नोवेनान भाग घेतलो, सायबिणीचो उगडास आमी केलो, तिचो आदार आमी मागलो. पूण तिचे वरवीं आमी थांबूंक फावना. तिचे वरवीं आमी देवाशी पावूंक जाय. तो आमचो शेवट, ते आमचें शाश्वत सूख. आनी त्या पासत सायबीण मागता आमचे थंय. जो तर शाश्वत आदाराची माय बीन म्हाका मान दिताय तेच बरोबर हांव मागता तुमचे लागीं हो मोग जो तुवें म्हाका केला त्या मोगांत देवाचो मोग करूंक तुमी फुडें सरूंक जाय.
हो ताचो शेवट सायबणीचो देवाशी आमी वचूंक. देवान आमकां पवित्र सोबी वरवीं दोन वस्तू दिल्यात. एक देवाची ओळख आमच्या काळजांनी वाडोवंक, ओळख घेवंक, आनी ते वर्तता पयली सुवातेर हें पवित्र पुस्तक जे आमच्या घोराबेनी आसा. पूण त्या पुस्तकाचो वापर आमी करूंक जाय, उपयोग आमी करूंक जाय. केन्नाय केन्ना उगडास केलो म्हूण बरें न्हय. दोन दिसा हें पुस्तक उगडून देवाचो उगडास करूंक आमी फावो. आनी तेच बरोबर आमी म्हणटा जेजून पवित्र सोबेक आपली आज्ञा दिली आपले उतर देवाचे उतर पुरगोटूंक. आनी हे पुरगोटणेक देवान त्या दोल्या जाणरांक दिली कृपा. ही शिकोवण ह्या पवित्र पुस्तकान बरोवन दवरूंक. आनी तेच बरोबर पवित्र सभा दोन तरी शिकोवण चालूच दवरल्या. आजून आमकां शिकयता पापसाबे वरवीं आमच्या बिस्मा वरवीं. ती वस्तू थोड्यो वस्तू ह्या पुस्तकांत बरोवन दवरल्यो आसात. कॅटेकिझम आमच्या कॅथलीक सभेचो हे दोन्ही वस्तू आमच्या हातांत आसूंक जाय जो तर आमचो मोग देवाशी वाडून वचूंक. पवित्र पुस्तक जे म्हणटा देवाचें उतर आनी तेच बरोबर देवाचें उतर पवित्र सोबे वरवीं. तर मागुया देवान आमकां कृपा दिवंक ह्या नोवेलाचो फूल काडच्याक हे दोन्ही वस्तूंचो आमी उगडास करूंक आनी ताचो बरो उपयोग आमी घेवंक. खालती कायेन सायबणीक आमी उलो मारुया. भोव कोणवडे आंकवार मोरये उगडास दवर. कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आडासो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवंक ना. ह्या भरोशान रावन तुज्या गोपान धांवन येता. ह्या ओंकारेची ओंकारी माय मुजे तुजे सरशें नांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माय म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका, पूण तुज्या दोळ्यान करून हें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां जेजूक हे पवित्र साक्रमेंतांत आमी आल्तारचेर दवरता. तूं आमचो सोडबोंडार, तूं आमचो देव. ताका नमस्कार करून विस्वासान ताचो आशिर्वाद आमी घेवया. मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू उगोणीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान वजबांच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपोपर्यान. तुज्या दोळायल दोळपणान आमची मोती घेण्याना वयर तुजी सोत्या चलोय. तुज्या बोळ्या मोगान आमकां शेगवणाची वाट तांकूंक शिकय. आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थाय आनी तुजे सांगताय ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवून देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. पिडे वंट बसोत आमी मागुया. आमचो आदार आसा सुम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजी शिपाव. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यांत हाय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा तुज्या भुरग्यांक फाब कोर सदांच बगूंक
कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंती सदांच सांगपर मोरयेच्या ते निबारूंक ह्या काळाच्या कोंतेंतली आनी भोगूंक पावोवंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमची वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सासवड आदाराचे माईच्या मागणे बोरवीं सोरपोटीदारचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर बोध देवूं आनी सदां तोगूं. आमेन. Marie पवित्रार्थान दोगोडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराचे माये सरपडतोच्या पाया लागीं तुजे वेंगेन बाळोक तुजो आराम तुज्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुजे माये तुकाच तें थावें. येद्या व्हडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्राता फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारकी वाकाणी जावं. आमेन. प्रार्थुया. देवा ह्या ओजपाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कुश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुज्या सोडवणीचो फोळ तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सदैव जावं देव, सदैव सदैव जावं ताचें तेजें पवित्र पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू अवतरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मरी, सदैव जावं तिचे पवित्र निष्कलंक गोड संभोग, सदैव जावं ती अनंतवंत क्रिस्त आत्म्या सयत सरकार व्हरप,
Sudaw za may sinaw tiyang kwaran ni may. Sudaw bagibon Jose, Juzabong girmol poti. Sudaw za Diyo, tajuduta ani bokta tay. May bomong kalmay sundori, adar magtawadardi, kotawin vichitragwari, pau may pau pratawami, may pau tu pawam ka, may pau tu pawam ka, pau sorboy muskya godini, may pau pratawami, may pau dugi godini, pidesta golbolyani, falyani stancherus vado, bolaikin sontos poto. May pau tu pawam ka, may pau tu pawam ka, pau sorboy muskya godini, may pau pratawami, yadni kang pamadring boy na, papsay bagra zod giya, amitan porkun gaidल्या सांगाती सुखदी स्वर्गात माये पाव तू पावाम का माये पाव तू पावाम का पाव सोरबोय मुस्क्या कोदिनी माये पाव प्रतावामी माये पाव अंगणास लोल्या आमची काळज आवडलेल्या तांका तुझ्या गे मायासऱ्या राख सांभाळ बरबी तोल्या माये पाव तू पावाम का माये पाव तू पावाम का पाव सोरबोय मुस्क्या कोदिनी माये पाव प्रतावामी. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.